A6, page number 3, A6. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी आयज ह्या वर्साच्या निमाण्या दिसा तुमकां सगळ्यांक हे पवित्र मिसाचे भेटेन माये मोगाचो येवकार. आयची मिसाची भेट देवाक दिनवासून भेटयता स्टीवन वाज आनी दुसरें ते सावन देवाक दिनवासून भेटयता सिल्वेस्टर जॅक्सन लुकस आपल्या 21व्या जल्माच्या दिसाक. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक हे भेटेन आमी मागुया. सगळीं देणी जी आमकां मेळ्ळ्यांत आख्खें वर्सभर जीव आमकां मेळ्ळा, देणी आमकां मेळ्ळ्यान, ह्या सगळ्या पासत आमी देवाक आयज दिनवासुया. तशेंच नव्या वर्सान आमी भितर सरपाची आमची तयारी करता आसतना आमच्या नव्या चिंतनांचेर, नव्या आवंड्यांचेर, नव्या येवजण्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आख्खो संवसारभर जें सगळे तरेचें वायट आमचेर आयिल्लें आसा त्या पासत देवाची काकलूत मागुया. वेगवेगळे एक्सिडेंट्स, वेगवेगळे नॅचरल डिजास्टर्स जे आमकां अणभवपाक मेळ्ळ्यात देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. आनी आमची भावार्थाची समरमणी आमी करता आसतना जुबिली इयरान आमी भितर सरल्या देवाक आर्गां दिवया आमच्या भावार्था पासत आनी आमचो भावार्थ जिवंक आमकां आनीक कृपा मागुया. आमची फिरगोजेची 400 वर्सां आमी मनयता आसतना आमचो भावार्थ आनिकूय थीर कर म्हूण मागुया. आयज भावार्थाची दिवटी पेटयता देवसा सांतान पेरेरा आनी फामील, दाबोली मायकल आफोन्सो आनी फामील ह्या गोराब्यांचेर सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सोब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. हो सोब्द दोर दिसाक आमकां आमचें बरेंपण करूंक वावुरलो. सोब्द आमचे सवें उलयता आसतना आमच्या उतरा वरवीं पवित्रताय फांकोवंक दिसपोटी ताणें प्रयत्न केलो. सोब्द आमचे मदें आमचे जिवीत नवसरूंक दोर दिसाक प्रयत्न करता आसतना आमकां आपणायलेलीं भुरगीं कशीं ताणें दोर दिसाक ह्या संवसारांत पाठयलीं आनी दोर दिसाक गोवाय जावंक उलो मारलो. हेचे दिसा किरीत भाशेन देवाक दिनवासतना सोब्द आमचे मदें दोर दिसाक आपल्या उतरां वरवीं आमकां घोटाय दिता. आमकां दोर दिसाक एक एक वस्त देण्यांनी भरून दिता देखून आमी देवाक आर्गां दिवन ह्या मिसाचें अर्पण ताकाच आमी परतून एकदां दिनवासणेच्या मनान भेटोवया. आनी पवित्र रितीन फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवन देवाचे काकलुतीक उलो मारून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदविता देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायत पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
एपासोद बागेन सुदान सांगवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बरिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस प्रायदा लागीं विनंती करात म्हणटात. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, जेन्ना तुजो पूत मनशा सोयंबान जल्मलो तेन्ना तुज्या देण्यान खरी भक्ती सुरू जाली आनी सुपूर्णायेक पावली. तो एकलोच सगळ्या मनशा कुळाचो सरवंडार, तो एकलोच मनशाक तुजें देवीक जिवीत दिता. ताचे वरवीं आम्हा समेस्तांक तुज्या जिवितान भरपूर वांटो दी. आमी मागता आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेतान रासवूत चलयता सासणाच्या सासणांक. बागिवोन जुवांचे पयले चिटी वेलें वाचप. म्हज्या अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, शेवटाचो काळ हो. एकलो क्रिस्ता विरोधी येवचो आसा म्हूण तुमी आयकलां. आतांच म्हटल्यार जायते क्रिस्ती विरोधी दिश्टी पडल्यात. हातूंत आमकां हो शेवटाचो काळ म्हूण गमून येता. आमचे मदले ते भायर सरल्यात, पूण खरेंच म्हणल्यार आमचे नीज वांगडी ते न्हय आसले. कित्याक आमचे नीज वांगडी जाल्ले जाल्यार आमचे सांगता ते रावतले आसले, पूण सगळेच जाण आमचे नीज वांगडी न्हय म्हूण दाखोवचे खातीर हें अशें घडूंक जाय आसलें. तुमकां जाल्यार देवान मागल्यान आनी सगळ्या वस्तूचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. म्हणटच स्वताची ओळख तुमकां ना जाल्ल्या परी तुमकां हांव बरोवंक ना, पूण पोत्तेंच तुमी स्वत वळखतात आनी स्वतांतली कसलीच फोट उपजना म्हूण अशें तुमकां बरयता. देवाचें उतर हें. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वखाणात. शेकांशेक प्रितुमी वयर देवाक सोदगितां गायात. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. सोर्ग सगलो आनंद भोगूं उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागोर आयकून दी ताचो गणगण. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. फळां सयत पिकोळ जमीन बुरकुटू आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगोटू खुशाल भरीत. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. मुनसुबी प्रितुमेची सगली नीत संवसाराची पोरजांची कोच्च्याक जोडटी परमेश्वर होबले येता. जबाब. सर्वेस्परा मुखार सोर्ग उलासूं प्रितूम संतोसूं. उद्गार. Sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy. सोब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आपणाक मानून घेतले समेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें देणें केलें. Sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy, sorvesporat soy soy. Sorvespo तुमचे सवे आसूं. जुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. ओरंबाक सोब्द आसलो आनी सोब्द देवा सोव्या आसलो
आनी सोबत देव जावन आसलो. सुरवातेक तो देवा सोबे आसलो. ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनी रचल्या वस्तू मदें ताचे विणे आयलोलें कांयच ना. ताचें सगळें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड. उजवाड काळोखान पडजोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटापूंक ना. देवान धाडलोलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. सगल्यांनी बावार्द दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गोवायकी दिवंक तो आयल्लो. एका मनशाक उजवाडा येतलो नीज उजवाड सोबत जावन आसलो. तो संवसारांत येतालो, तो संवसारांत आसलो आनी संवसार ताणेंच रचलोलो, तरी संवसारान ताका ओळखूंक ना. आपल्या मदें तो आयलो आनी ताचेच पोरचेन ताका मानून घेतलो ना. पूण आपणाक मानून घेतलेल्या सोमेस्तांक आपल्या नांवाचेर विस्वास ठेवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें. हांकां रोगतानूय कुडीचे वोंदावणेनूय मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जल्म दिला. सोबत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. तो कुरपेन आनी सोतान भरलोलो. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा. ताचे विशीं गोवाय दिवन जुआंवान आड्डून म्हणलें, तो म्हजे उपरांत येता खरें, तरी म्हजे आदीं आसलो देखून तो म्हजेवून व्हड. अशें म्हणून हांवें तुमकां जाची खबर सांगल्या तो होच. आनी ताच्या सुपुर्णायेंतलें आमी सगल्यांनी घेतलां कुरपेर कुरपा. समूर्त मोजेसा वरवीं दिल्ली कुरपा आनी सोत जेजू क्रिस्ता वरवीं आयल्यान. देवाक कोणें कदींच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ताची ओळख दिल्या. जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोरतो महानी मोगाळ भाव भयणीनो, जुआंवाच्या शुभ वर्तमानांतले पयल्या वेस्वरांतले 1 ते 18 वडींतले आयचें वाचप. आमी ताका प्रोलॉग ऑफ सेंट जॉन अशें म्हणटा. आनी किरीत भाशेन ह्या वाचपान जायतो खोल अर्थ आसा. भोव करून थियोलॉजिकल आमी म्हणटा, देवशास्त्रा प्रमाणे तातूंत जो अर्थ आसा तो सजमूक एकदम बाबा भयणो अवघड आनी कठीण जायते पावड. कित्याक जायत्यो वस्तू संवसाराच्यो आनी संवसार रुचता त्या बापान त्यो आटापलेल्यो आसात. त्यो जुआंव ह्या वाचपान आटापता आनी जायत्यो गुंतून तो आमकां सांगता. आनी कांय बरीं उतरां की संवसाराचो दोनी जोरी तर कोण जाल्यार तो जावन आसा आमचो सोमी. हो सोबत आमचे पासत मनीस जालो. सगल्यांत तो पयलोच आसलो, जावं तें देवाचे रचनेन, जावं तें उदकांत जंय बोवाळो मारतालो थंयसर, जावं तें मनशाक ह्या संवसारांत सोडवण दिवचे खातीर सोब पयले सुवातेर वावुरलो. आनी हे सोबत भाव भयणो जावन आसा उतर. दिसपोटी आमच्या तोंडांतलें देव बाबा भयणो उच्चारूंक, आमकां दर दिसाक आयकूंक, दर दिसाक आमचें जिवीत न्हवसरूंक सोबत आमचे मदें येता. इतलेंच न्हय, येता आमचें सगळें अदीक आनी अदीक तो मिसोड जाता. आमचे भाशेन मनीस जाता. आमचे भाशेन सगल्यांत आमी जें बाबा भयणो आमच्या जिवितान अणभवता तें तो अणभवता. आनी मनीस जावन पातोक मात सोडून तो आमचे सारको बाबा भयणो जियेता. हो मनीस जाल्लो सोबत आमचे सारको जियेता आसतना मनशाचे कोश्ट, मनशाचे दोग, मनशाचे आटेविटे, मनशाचे त्रास, मनशान आपल्या जिवितान जियेल्लें सगलें तो अणभवता पातोक मात सोडून. आनी हें अणभवल्या उपरांत मनशाचे कोश्ट घेवन मनशाचे सोडवणे खातीर तो बाबा भयणो खुर्सार मरता. खुर्सार मरून आमकां सगल्यांक सोडवण फावो करता. आनी सोडवण फावो करून परतून आमकां बापाची आपणायलेलीं भुरगीं करून ताच्या गोपान तो आमकां दवरता. आज हो सोब ह्या देव मंदिरांत
दर दिसाक हे मिसाचे भेटेन आमचे लागीं उलयता. हो शब्द मनीस जाल्लो आमचे सवे दर दिसाक आमचे जिबेंत नवसरूंक उलो मारता. हो शब्द मनीस जाल्लो दर दिसाक आमकां भावपणान जिवंक उलो मारता. हो शब्द मनीस जाल्लो दर दिसाक आमचे जिवीत एकामेका सवे उदीक आनी उदीक आमी बाबा भयण भावपणान जियेता आसतना दुसऱ्यांची सोडवण करूंक वावरूंक आमकां उलो मारता. हाचे दिसाक कांय बरें पयलें वाचप भाग्योन जुवांवाची पयली चिटी वेले आमी घेतला आनी कांय बरीं उतरां भाग्योन जुवांव आमकां आपले चिटीन म्हणटा. देवान तुमकां मागल्यांत आनी सगल्या वस्तूंचें तुमकां गिन्यान मेळ्ळां. आमकां खरेंच मागल्यांत तेन्ना देवान हें गिन्यान फावो केलां, कित्याक आमी जावन आसात ताची आपणायलोलीं भुरगीं. देवाची येवजण की आमची सोडवण जावची, देवाची येवजण की आमी ताची आपणायलोलीं पाटलावदारां ह्या संवसारांत उजवाड जावची. आनी हाकाच लागून हो शब्द मनीस जाल्लो ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना आमी आयजकाल बरीं उतरां म्हणटात आनी ताचे संपूर्णतायेंतलें आमी सगल्यांनी घेतलां कुरपेर कुरपा. ही कुरपा आमकां मेळ्ळ्या देखून समूर्त मोजेसान दिल्ली खरी बाबा भयणो, पूण जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां सगळें सोत बाबा भयणो मेळ्ळें. आनी हाका लागून बाबा भयणो देवाक कोणेच पळोवंक ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुतान ह्या बापाक पळयलो देखून आमकां ताणें हो बाप उक्तो केलो आनी ह्या बापाक आमचो बाप म्हणून ताणें वरदान आमकां दिलें. अशे दिसाक देवाक आमी दिनवासुया, कित्याक आमकां हो शब्द दर दिसाक होच बापाचो मोग गुणभोवंक मिसाच्या बलिदानान आपूण बोली कसो जाता. बोली जावन आमच्या जिवितान येता, बोली जावन आमच्या जिवितान येवन आमकां नवसरता. तर आमकां ह्या शेवटाच्या दिसाक अदीक आनी अदीक कुरपा मेळूंक आमी देवाक मानता ते भाशेन आमचें जिवीत सारूंक, हो समाज देवाचो करूंक, ह्या समाजान ताचें राज विस्तारूंक आनी समाजान आमी जियेता आसतना दुसऱ्या क्रिस्ती भावा भयणाक त्याच शब्दाची ओळख आमी दिवंक वावरूंक आमकां कुरपा आनी बोड मागून घेवया. गायन घेऊया C26 पेज नंबर 39 C26. म्हज्या बाबा भयणे म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या पवित्र सुवेच्या देवाक सर्वेस्पोद मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांती तूंच आमच्या काळजांनी उपजयताय. ह्या योजना वरवीं तुका महिमेवंत देवा फावो तो मान आमी दी सकोर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वाशीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोद तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सासणाच्या देवा सर काडयांचो ते आमी तुका दिन वासूंक फावो.
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनूच शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारां सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या नांवान भगवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेश्वराचें नांव बी आतां तांकां सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक विच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तिसपुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुसारी पोनोशिवोन मोनावोटी, तुवें आमकां सगळी सोब्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणून उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आनी सिमा आमच्या गोणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती चपोती भाग्योन सुसे भाग्योन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो तेन्ना दर एका शब्दांत आमकां ताणें ह्या संवसारांतली देणी फावो केली. बाबा भयणीनो, आयच्या दिसाक देवाक ह्या सगल्या देण्यां खातीर आमी दिनवासुया. वर्स 2024 सोंपता. जायते आमच्या जिवितांत अणभव आसात. जायते बरें आमकां देवान दिलां, जायते वायटूय आमी अणभवलां. जायते मनीस ह्या संवसारांत जियेताले सोंपून गेल्यात. जायते आमची बाबा भयणां पिडेंत आसतात. जायते आमची बाबा भयणां ह्या धर्मांतलीं पयस गेल्यात. जायते आमची बाबा भयणां देवाक मानिनात. ह्या वेळार थोडो वेळ आमचे हात जोडुया, तांचो आमी उगडास करुया आनी किरीत भाशेन आमकांय दिल्ल्या देण्यां खातीर देवाक आमी दिनवासून
आमी तर बोगसण्याची मनशां जावंक ना जाल्यार ह्या वेळार बोगसणी दितली म्हूण थोडो वेळ उगी रावन देवाक आमी भासावया. सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या जें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, नेमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूं नाका, पूण वायट सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवाद दया करून हें जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकताव, तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिसका जे खुशी परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जियेताय रासूच चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे संवसाराचे पाप काढतले आमचे काकृत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढतले आमचे काकृत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. म्हज्या भितरच्या म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका बोलाके मेवतले. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Yeah.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तरेतरेचो आदार दिवन तुजे पोरचेक तूं सांबाळटाय आनी चलयताय. तर तुजे काकलुतीन आतांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां कोत मेळूं दी. हे परी ह्या सोरत्या जिविताच्या देण्याचो गरज तो आदार घेवन ओदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी चडूंक आमकां फुडें वचूची कोर. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. उत्सवाचे मागणे सगलीं बरोबर. सर्गीच्या बापा जेजू क्रिस्ता, तुज्या पुता आनी आमच्या भावा सवे तुवें आमकां फावो केल्लो भावार्थ आनी पवित्र आत्म्यान आमच्या काळजांनी पेटयलोलो प्रिती मोगाचो उजो तुज्या राजाच्या येण्याक आमचे भितर नव्यान सदैव बरवोसो जागो. शुभ वर्तमानाची बियां तोकोन आसतना वोपूंक तुजी कृपा आमकां नवसरूं. नव्या वर्सा नव्या स्वर्गा आनी नवे पृथ्वीच्या खऱ्या बरवशान रावतना ही बियां मनशा कुडाक तशेंच आख्खे रोचणेक भितरल्यान तान बदलूं. तेन्ना वायटाच्यो शक्त्यो नपय जावन सासणांक तुजी महिमा परजोडूं. उत्सवाची कृपा आमा बरवंशाच्या यात्रेकारां सवे सर्गीचे तेवे जोडची आशा नव्यान जागो. हीच कृपा सगल्या संवसारात सर्वंडाराचो संतोष आनी शांती पसराव. तुका आमच्या सासणाच्या पवित्र देवाक महिमा आनी वाकाणी सदां सर्वदा. आमेन. आज किरीत भाशेन 11 वाजता आमी ओर करतले. देवाक दिनवासून सगल्या ह्या वर्सा खातीर आनी दिल्ल्या देण्या खातीर आनी उपरांत 12 वरांचेर नव्या वर्साचे आमी किरीत भाशेन स्वागत करून मीस करतले आनी देवाक दिनवासून भेटयतले. गायन घेऊया H13 पेज नंबर 113. H13. So you Lord,
काय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर साडून कसो देवलो तुवें मोतिका गोठोल सांग कित्याक काय बाळा सांग कोणे तुका धाडला सोर साडून कसो देवलो तुवें मोतिका